भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इजाइया प्रवद्या पुस्तकान 22:26 वळ 4 या सकाळी चोड आमी घेवया. सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. सर्वेस्पर एक सासनी खडा सर्वेस्पर एक सासनी खडा सर्वेस्पर एक सासनी खडा सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. सर्वेस्पर एक सासनी खडा. बघायचं आज देव जण एकल्यांक एक आशीर्वाद असो बेसम असो कोरपेचो दीस फावो करून दी. कित्याक हो सकाळचो वेळ आमी देवाक अर्घ्य दिता आसतना देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करीता. जायती भावणी सुमार 100 वर्सां लागीं जाते आसात. देवाचे उतर वाचते आसात तुमी बाहेट करते आसात मात्र न्ही सकाळचे मागणे सुखान आसतना तुमी पळयता आसात. जावं फुलांशी टेस्टमेंट तुमकां टच जाता आसता. जावं फुलांशी काणी तुमकां टच जाते आसा. जावं फुलो देवाचे उतार तुमचे भितर रिगून कितें ना कितें बरेंपण एका दिसा देव आपल्या उतरा मारिफातच तुमकां फावो करता आसा. बघायचे न्हू हो सकाळचो वेळ हो जुलय म्हयन्यांत जेजूच्या भोवभोगीत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण जेजूचे भोवभोगीत अमोलीक रगत आमी मागून घेता आसतना त्या रक्तांत आमकां संपूर्ण सुटका प्राप्त जाता आसा. एक ल्हानशी एक घडीत हांवें युट्यूबार पळयलें हांव तुमच्या मुखार दवरता. डेवीड एक दुबळो व्यक्ती जावन आसलो. डेविडाक एक पूत आसलो. डेविडाची बायल मरण पावली आनी दोगी जाणां दुबळी. पूत आनी बापय दोगांय जाणां दुबळी जावन आसली. आनी एक दीस एक एक्सिडेंटा द्वारी पूत कोमांत वचून पडटा आनी डेवीड व्हडल्या खंतीन सांपडटा. कितें करचें कळीत ना. आसचो एकलो पूत दोळ्यांत ती दुखागळ तो रडटा.
देवा म्हाका असो एकलो पूत म्हज्या पुता तुवें वाचयचे, म्हज्या बायलां म्हज्या पुता तुवें वाचयचे. एक देव भक्तीचो डेव्हिड जावन आसा, सदां इगर्जे वेता आनी देवा म्हाका वाती पेटोवन रडते आसता तो, सोम्या म्हज्या पुता तुवें वाचयचे, कित्याक म्हाका असो एकलो भुरगो, आमी दुबळी, आमकां आदार ना. म्हाका न्हू आमच्या जिवितांत ती हर एक दिसा असले अक्लास आसा, असले सिट्युएशन आमच्या जिवितांत येवन आसा, आमी काळजाच्या कोळांत रडोन आसा. डेव्हिड सदां इगर्जे वयचे, कॅन्डल जळोवचे आनी सोम्या हाक बोब मारचे आनी त्याचे वावराक ताणें पाटी वेचे, हॉस्पिटलाक वेचे, हॉस्पिटलांत हाडून त्याच्या वावराक ताणें पाटी वेचे. एक दीस तो एक पिझ्झा शॉपान काम करता आसतना एक दुबळो व्यक्ती येता आनी म्हणटा की म्हाका जोर भूक लागता, म्हाका एक पिझ्झा दी, म्हाका एक पिझ्झा दी. आनी तक्षण डेव्हिड म्हणटा की हांव सुद्दां दुबळो, हांव सगळं काम करता, म्हाका जायते समस्या आसा आनी तूं विचारताय की. तक्षण तो पाटी गुंवता आसतना डेव्हिड परतून त्या व्यक्ती आपयता, हो ना तुका जोरान भूक लागता न्ही, घे तूं पिझ्झा. तक्षण तो म्हणटा की ना तूंच दुबळो न्ही गी, तूंच घर जेवण न्ही गी. तेकाच हो दुबळो व्यक्ती म्हणटा, डेव्हिड म्हणटा की हो ना म्हाका कितले कश्ट आसूं दी, तूं म्हज्या लागीं बुकेन आयले, घे ही पिझ्झा म्हूण ताका दिता. पिझ्झा खाता आसतना दुबळो व्यक्ती डेव्हिड विचारता की तुज्या मुखा म्हळ्यार कठीण एक खण दिसता आसा, कितें समस्या तुजी. ताका डेव्हिड म्हणटा की म्हाका असो एकलो पूत एक्सिडेंट द्वारी फाटल्या दिसांनी तो कोमांत आसा, फाटल्या दिसांनी तो कोमांत आसा. आज सगळें हांवें उगडोवन घेतलें, कांयच ना म्हज्या लागीं. जें कितें हांव सोडटा म्हज्या पुताचें वखदां वेतें आसा, जें कितें हांव कमयता म्हज्या पुताचें वखदां वेतें आसा. जाल्यार डॉक्टर होप दिवना, कितें करचें म्हाका कळीत ना. तक्षण हो दुबळो व्यक्ती म्हणटा की तुज्या आक्लासान, तुज्या कश्टान आज म्हजें तुवें बिरमोत पावलाय, म्हजें तुवें दाय दाखयले. इतले समस्या तुज्या आसा, इतले कश्ट तुज्या आसा, त्या कश्टा मध्ये हांवें दुबळो बारकी म्हजें तुवें दाय दाखयले. आज देव तुवें जिवितांत एक आशिर्वाद देव दी. आज सांजेर तूं घरा वेता आसतना अद्भुतां पळयतलोय. ही व्यक्ती म्हणटा की आज सांजेर तूं घरा वेता आसतना अद्भुतां पळयते, अद्भुतां पळयते. कोणें म्हणलें? जेसून मार्ताक आनी मरियेक म्हणलें, जर तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतला. जर तुमी सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतल्या. डेव्हिडान तितले मातयेन घेवना सांजेर घरा गेलो, कित्याक ताका बेगी वचून फ्रेश जावन परतून हॉस्पिटलाक वचूंक आसलें. आनी फ्रेश येवन जस्ट टेबला बसतो एक कॉल आयले आनी कॉल अशें आसलें की हांव हॉस्पिटलांत उलयतां, सो एंड सो डॉक्टर. सडनली डेव्हिड भिरांत दिसूंक सुरू जालें, म्हजो चरको मरण पावलो गी, म्हजो चरके कितें जालें गी. ताकाच डॉक्टर आयक डेव्हिड, तूं आयक डेव्हिड, पयलें हांव कितें म्हणटा आयक, तुजो चरको मरण पावना जाल्यार देवान ताच्या जिवितांत एक मेरिकल केला. देवान ते जिवितांत मेरिकल केला. आज दनपार 3 वरां तुजो भुरगो कोमांतान भायर येयलो, तुजो भुरगो कोमांतान भायर येयलो. डेव्हिड दोळ्यांनी तुका गळयता. सडनली उडास जाता की आज सांजेर तूं अद्भुतां पळयतय. कित्याक कोणी एकलो पेलो, कोणी कोण म्हण कळीत ना, त्या पेल्याक एक ल्हानशी पिझ्झा तेजे कश्टान दुकान ती पिझ्झा दिली. मोगाचें दोळे धांपया कडेन परतून हांव कंटिन्यू करता. आज इतलीच पुराय ल्हानशी काणी आमी आयकल्या. मोगाचें ह्या काणयेंत वर्थ गूढ अर्थ आसा. कोण तो भिकाऱ्याच्या रुपार त्या आसवात राहिल्लो, स्वामी जेजू क्रिस्त ताचे लागीं आयलो ताची परीक्षा करच्या खातीर. कित्याक म्हणल्यार ताच्या पुता परतून उठायचे जाल्यार ह्या भावाची काळीज पारखुच्या खातीर जेजू ताचे लागीं त्या आसवात आयलो. आज ह्या सकाळच्या वेळार जण एकल्यांक जेजू आज आमकां आपोवणें दिवन आसा. म्हळ्यार आमकां पारखुच्या जेजू आमच्या लागीं आसा. आमी जायते दारुणे जाते आसावंगी, इवन आमचे सगळे चिंते आसावंगी, आमच्या संवसारांत मग्न जावन आसावंगी, आमच्याच वाठारांत आमी चलते आसावंगी. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या वेळार जेजूक सांगया, जेजू तूं मोगाळ जावन आसाय. बापा तूं मोगाळ जावन आसाय. ह्या सकाळीच्या वेळार बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. बापा तूं विश्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. आमी चुकल्यारी परतून आमकां तुज्या लागीं
परत हाडटा आसाय बापा तुझ्या मोगाक मीत मेरना तुझ्या काकुतीक अंत्यच ना हर सकाळी ती नवी जावन आसा हर सकाळी ती नवी जावन आसा या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीस आमचे मौन तुझ्या मग रुबार या वेळा आम्ही असे म्हणटा बापा मुझ्या मोगाळा बापा मुझ्या मोगाळा म्हणूया आम्ही तू विश्वासी आणि दयाळ जावन आसाय तुझी काकुतीक मीत मेरना हर एक दिसा तुझी काकूत आमच्या तू वतन आसाय तुझ्या मोगान आमकां तू भोर आसाय तुझ्या दैवी शक्तीन तू आमकां भोर आसाय तुझी कृपा आमचेर वतयते आसाय सुम्या आज मुझे काळीस तशेंच कर जेजू बापा मुझ्या मोगाळा मुझे जिवीत सकाळीच्या वेळा तुका समर्पण देऊन म्हणटा वेळार वैसुम्या जेजू तुका म्हणटा तितलेच कर म्हण मागता कितें करशी तुजो उपकार मागता वैसुम्या सगळेच तयार सगळेच मोगान घेता मुझे जिवीत हांव तुझ्या हातांत दिता तुझे जिवीत तुझ्या हातांत दिता तुका मानता सर्गीच्या मोगाळ बापा हो सकाळी वेळ हांव तुझ्या हातांत समर्पित करता आसतना बापा आज तू मुझ्या लागीं आसाय तुझ्या पकडेच्या सवलेन म्हाका आसरो दिवन आसाय तुजी काकूत म्हजेर वतोन आसाय तुझ्या मोगान तू म्हाका भरून आसाय बापा तू विश्वासी बापा तू विश्वासी बापा तू विश्वासी बापा तू विश्वासी तितलेच कर म्हण मागता वय बापा कितें करशी तुजो उपकार मागता वय बापा सगळेच तयार सगळेच बापा मुझ्या मोगाळा बापा मुझ्या मोगाळा सर्गीच्या मोगाळ बापा तुका आम्ही अर्घ दिता सुम्या जेजू तुका आम्ही आराधन करता पवित्र आत्म्या तुका आम्ही स्तुती करता हो सकाळी सुवेळ तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर तुझ्या मोगाची भरती तुझ्या मोगाची भरती तुझ्या मोगाची भरती तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर या वेळा बापा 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 तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर बापा बापा तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर बापा बापा तुझ्या मोगाची भरती आमकां फावो कर बापा बापा एक घडी सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्या आमी दापुया बरो समार्यागर जावंक जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा बरो समार्यागर जावंक जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा हो व्यक्ती आपल्या पुताच्या समस्या आसतरी बरो समार्यागर तोच जालो ताचे कश्ट ताणें पळोवना ताच्या भुरग्यांच्या विशयान ताणें चिंतूंक ना जे कितें आसल्यान तस ताणें वांटोवंक सुरू केलें थंय सुम्यान वरती सकत देंवयली या सकाळीचो वेळ ताच्या मोगाचो अनुभव करचो वेळ जावन आसा ताच्या मोगाचो अनुभव करचो वेळ जावन आसा ताची काकूत अनुभव करचो वेळ जावन आसा जेजू जेजू घेवया आमी उतार कीर्तनांत 28:30-8:15 साम चॅप्टर 38 वर्स 15 सगळे म्हज्या फाटल्यान वडा ताळान उत्साहानी कर म्हणा पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता पूण तुझे सर्वेस प्राव पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता पूण तुझे सर्वेस प्राव तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस प्राव म्हज्या देवा तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस प्राव म्हज्या तू देवा म्हाका जाप दितलोय सर्वेस प्राव म्हज्या देवा तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस प्राव पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता सांगा सकाळीच्या वेळा पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता पूण तुझे सर्वेस प्राव बरवसता तू म्हाका जाप दितलोय
सर्वेस्परा मुझ्या देवा तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा तू म्हज्या म्हाका देवा. जाप दितलोय सर्वेस्परा मुझ्या देवा तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या Psalm देवा. chapter 62 verse 8 Psalm chapter 62 verse 8 सगळी अशे उसाणीकर म्हज्या पाटलार म्हणा पर जे सदांच ताचेर विश्वास दवर पर जे सदांच ताचेर विश्वास दवर. पर जे सदांच ताचेर विश्वास दवर पर जे सदांच ताचेर विश्वास पर दवर. जे सदांच ताचेर विश्वास दवर पर जे सदांच ताचेर विश्वास ताचे दवर. मुखार तुझे काळीज उघड ताचे मुखार तुझे काळीज ताचे उघड. मुखार तुझे काळीज उघड ताचे मुखार तुझे काळीज ताचे उघड. मुखार तुझे काळीज उघड ताचे मुखार तुझे काळीज कित्याक उघड. देव एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो कित्याक आमचो देव आसरो. एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो सांगा आमचो कित्याक देव आसरो. एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो विश्वास म्हणा कित्याक देव एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो आमचो आसरो. परमेश्वर म्हणा कित्याक देव एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो आमचो कित्याक आसरो. देव एकलो आमचो आसरो कित्याक देव एकलो आमचो आसरो. Psalm chapter 39 verse 7 Psalm chapter 39 verse 7 उत्साहनीकर म्हणया तर आता सर्वेस्परा तर आता सर्वेस्परा. सांगा तर आता सर्वेस्परा तर आता सर्वेस्परा. हांव कितें आशेव हांव कितें हांव आशेव. कितें आशेव हांव कितें तर आशेव. आता सर्वेस्परा हांव कितें आशेव तर आता सर्वेस्परा हांव तुझे कितें आशेव. दवरला हांवें म्हजो भरवसो तुझे दवरला हांवें म्हजो तुझे भरवसो. दवरला हांवें म्हजो भरवसो तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. सगळे सांगात म्हणया तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. तुझे दवरला हांवें म्हजो हर एका भरवसो. कष्ट आणि आकांताच्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. म्हज्या जिवितां अनवरां आयिल्ल्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो म्हज्या भरवसो. जिवितां समस्या आयिल्ल्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. सगळ्यांनी म्हजो हात सोडल्ल्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो पिडा भरवसो. म्हजे जैत वेल्ल्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो असत भरवसो. काय असमाधान म्हज्या जिवितांत जैत व्हरता आसतना तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. चारी वाटेनी म्हाका केंट आसतना तुझे दवरला हांवें म्हजो म्हज्या भरवसो. कश्टामध्ये हांव सांपड नासल्या वेळार तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो. अरे एका वेळा म्हणया तुझे दवरला हांवें म्हजो भरवसो एकडे वाचचे आमी म्हज्या मोगाचे न्हू देवाची उतराची सकत बऱ्या समार्यागारा विशयांत आमी आयकला बो आपुरबायन हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरान वर्ड्स लूक चॅप्टर 10 वर्ड्स 33 घेवया लूक चॅप्टर 10 वर्ड्स 33 उतार आमी अशें घेवन सांगी एकडे वाचचे आमी शेकी त्या वाटेन वेतालो एक समार्यागर ताचे सरशीन पावलो आमी बऱ्या रितीन कळीत आसा बरो समार्यागर कोण कशें ताणें हेल्प केले कशें ताणें आदार दिले सगळें आमकां कळीत आसा परतून एक घडी तांती एक उतार आज आमी घेवंक जाय शेकी त्या वाटेन वेतालो एक समार्यागर ताच्या सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो शेकी तो सुरसुरलो कित्याक कोणूच ना वाटसुरो घायस जाला पडला त्या सुवातेर इवन ह्या व्यक्तीचो जीव रिस्कार घालून तो घोड्या वयलो देंवता ह्या गाडवा वयलो देंवता आनी त्या व्यक्तीला वेता म्हज्या मोगाचे आनी सगळी काणी तुमकां कळीत आसा सगळी गडीत जेजू सांगले वापर तुमकां कळीत आसा आतां लास्ट वर्ड्स तर आमी या वर्ड घेवया 37 10 वर्ड्स 37 शास्त्रान जाप दिली कित्याक जेजू विचारता हे त्या जाणां पैकी कोण तो व्यक्ती दया दाखयल्लो आता शास्त्री अशें जाप दिता पळय शास्त्री अशें जाप दितात की शास्त्रांनी जाप दिले ताची दया केल्ली तो तवळ जेजून ताका सांगले वच आनी तूंय तशेंच कर वच आनी तूंय तशेंच कर वर्ड्स 36 आमी लूक चॅप्टर 10 वर्ड्स 36 ह्या त्यागा भितर स्वराच्या हातांत सांपडल्यार त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता वर्ड्स 37 तेन्ना सडनली शास्त्रांनी जाप दिली शास्त्रांनी जाप अशी दिली की ताची दया केल्ली तो जेजू सडनली अनेक आन्सर दिलो की तवळ जेजून तांकां सांगले वच आनी तूंय तशेंच कर हे मात्र कठीण जालें हे मात्र कश्टाचें जालें तूंय तशेंच कर
आज म्हाका आनी तुका जेजून सांगले वयस जाल्यार तुमी तशेंच करा. आमकां जाय ते कठीण जाता, कश्ट मारते आसा. म्हज्या मगाच्या एक वर्स ह्या शनिवाराच्या वेळार हांवें आनी तुवें शिकोवंक जाय. हांवें आनी तुवें सेम करूंक जाय. हांवें आनी तुवें सेम करूंक जाय. आनी एक दिसा बरो समार्याकार, बऱ्या समार्याकाची कोणी काणी हे डेविडान जेन्ना ताजो पूत कोमात आसा, हॉस्पिटलान ओडवळटे आसा, दीस पडटे वखदां पयशे जाय आसले ताका. पिझ्झा शॉपान एक पिझ्झा रोड सायड पिझ्झाच्या ह्या आंगडी काम करता, पिझ्झा बसता विकता. आनी हर एक दीस खंत ताका कितें म्हणल्यार म्हजो पूत केदार कोमातून भायर येता, म्हजो पूत केदार कोमातून भायर येता. ताच्या मोदे एक येता कश्टी मनीस, पोटांत भूक लागलो मनीस, एक दुबळो मनीस, गतनातलो मनीस म्हाका ल्हानशी पिझ्झा दिता. त्या वेळार ताच्या मोतीत अनेकच आसा, सगळ्या पयशाचे समस्ये, कश्ट मुखार आसा. एक पटी जावं फुरो खंय जावन आयलो म्हूण चिंता जाल्यार आनी एक पटी ह्या व्यक्ती भूक लागता न्ही. आज म्हजो पूती ते आसा, त्या कश्टात आसा, होय कश्टात आसा, दोगांय जाण फरक कितें आसा. तर हांवें हाचे दाय दाखयनातले वयस जाल्यार कितें फायदो आसा. तो काडटा पिझ्झा दिता. मोगाचेर व्यक्ती म्हणटा गे तूं कश्टान आसाय आनी तूं म्हाका दिता आसाय, म्हण ना तूं घे कित्याक तुज्या पोटान भूक लागते आसा. मोगाचेर त्या वेळा तो व्यक्ती म्हणटा गे आज सांजे तूं अजाप पळयतलो. कोण असतो त्या सुवातेर? तो सुमी जेजू हे दुबळ्याच्या रुपार आयलो, कित्याक ताची तपासणी करचे खातीर, पारखणी करचे खातीर. आज म्हज्या मोगाचेर विंगड रितीन जेजू आमच्या सांगात आसा, जेजू आमच्या मदें येवन आसा. जावं फुरो एक दुबळ्या व्यक्तीद्वारे, एक गायल्ले व्यक्तीद्वारे, जावं फुरो कश्ट व्यक्तीद्वारे आदार दिवंक, आदार मागूंक विंगड रितीन आमच्या मध्ये येवन आसा. आमी बरो समार्याकार जाते आसूंक. आमी बरो समार्याकार म्हणल्यार त्या क्षण तो पडलो उठयलो सत्र ते म्हूण चिंता हांगा म्हळ्यार वस तुंय तशेंच कर. ह्या पॉयंट एक घडी आमी ध्यान दिवया आयच्या दिसा. एक घडी आमच्या मोतीत आसूं दी, एक घडी नियाळ्या म्हज्या जिवितांत हांव तशें करूंक तयार आसा गे. वस तूं तशेंच कर. वस आज तूं बोक्षी जाता गे. वस आज पवित्रपणे जिवीत तुमचे जाता गे. वस बेबदेवर सण सोड जाता गे, जाता गे. बघायचे आज समेची हर एक उतरां बोवापुरबायचो अर्थ आसा. कित्याक शास्त्रांनी सडनली अशी जबाब दिली की कोण छत्राक व्हेल्लो, कोणे काय पेनलो तो व्यक्ती जावं आसा ताणे दयाळ करणी केली. सडनली जेजू म्हणटा तर तुमी तशेंच करा, तर तुमी तशेंच करा. म्हज्या मोगाचे जावं फुरो तांकां ते कोडू लागले, जावं फुरो ते कठीण जाले तांकां. आज ह्या शनिवाराच्या दिसा आमी एक नियाळ करया. सुम्या म्हाका ते काळीज दी बऱ्या समार्याकाराची, म्हाका ते काळीज दी बऱ्या समार्याकाराची. म्हज्या जिवितान हर एक दिसा वचून तेच काम करूं ना गी. आमी हर एक दिसा म्हजे समस्या परिहार कर, म्हजे समस्या परिहार कर, म्हजे समस्या परिहार कर, म्हजे कश्ट परिहार. तेच आमच्या मुतीन गे, तेच म्हजे समस्या गे, तेच म्हज्या प्रॉब्लेम्स गे. त्या दाळा म्हणी वचून हांवें तशें करून चिंतलां गे. ओनली म्हज्या जिवितान हर एक मागणे म्हज्या पुताची समस्या परिहार कर, म्हज्या दुयेची समस्या परिहार कर, म्हजे फायनान्स प्रॉब्लेम सॉल्व कर. एक एक दिसा आमच्या मागण्याची लिस्ट आज हांवें ती वचून एक बरी करणी करूंक जाय. फलायत असो दीस आमच्या कुशीन खंय हॉस्पिटल आसात, आमच्या वाड्यान कोणीय पिडेस्त आसा, जावं आमी ताका पळोवंक वचूंक ना, जावं फुरो कॅन्सर पिडेस्त, जावं फुरो तो हांतुळणार आसा. आमी वचून तशेंच करया, आमी वचून तशेंच करया. तितलेच सुम्याक ते सुम्यान सांगले उतार वस तुय तशेंच कर, वस तुय तशेंच कर. आमेन. एकडे आमची तळे दाबया. मोगाळ जेजू आज म्हज्या लेगीत तूं हर एका वेळा उलोवन आसाय. सुम्या जायते संवसार राटावळींनी, संवसारी वस्तूंनी, जावं फुरो संवसारी बंदकाणीन म्हजे काळीज धरून जाला. म्हजी मौत बंद जाल्ल्या बरी आसा. वैसम्या हर एक जावं मागणें करता, तेच आमोरी रसार करता जाल्यार विंगड रितीनी म्हजे काळीज, म्हजे मौन हांवें धांपून घेतला, बंद करून घेतला. जेजू आज
म्हजें काळीज उक्तें कर, म्हजें जिवीत उक्तें कर. तुज्या मोगान म्हाका भरचेसो, तुज्या मोगान म्हाका भरचेसो. मागता सुमी आयच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळार कश्टांतल्या जणेकल्या तुज्या भुरग्यां खातीर, आयसीयूंत आसल्या खातीर, वेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाच्या तणीर असल्या खातीर, वळवळटल्या खातीर, दुबळीकायांची येतल्या खातीर, रिणांक सांपडल्या खातीर, गत आदार नातल्या खातीर सकाळीच्या वेळार तुज्या हातान मागता, तुज्या हातान समर्पिता आनी तुका उलो मान मागता सुम्या. घर तांची काकूत, दया तांचेर दाखय, तुजी कृपा तांचेर वतय म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. मगाचे न्हू आमी वचून तेच करया एक बरी करणी, कित्याक ती देवाक मानवता. जावं फुडें आमी सगळे कर आमच्या एक निर्मळ काळीजनांतले वयसला इकडे आमी चिंतून पळोवया. मगाचे न्हू प्रत्येक तरी अनाउन्समेंट अशें आसा की मँगलोरान विशेष एक आमी रेसिडेन्सी रिट्रीट दवरन आसा. हांव आनी एंटायर आमचो पंगड इतर ह्या जाग त्या सुवातेर आसतले. ऑगस्टाच्या 14, 15, 16 ऑगस्टाच्या 14, 15 वस्ती रितीर. ह्या वस्ती रितीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी वस्ती रितीर रावल्या वेळार सुमेचे चड आनी चड मोगाचो अनुभव आमकां करूंक जाता. वस्ती रितीर द्वारे आमी वरा विंगड सुवातेर रावल्या वेळी देव आमचे चड आनी चड उलोवंक सुरू करता. त्या खातीर एक नवें सम हे नवी मांडवळ आमच्या जिवितान पवित्र आत्मा उदेश करता. त्या खातीर 14, 15, 16 वेगळी तुमची नांवां रिजिस्ट्रेशन करा. थोडीच नांवां त्या सुवातांनी बाकी उरली आसात. तशेंच आमी अनाउन्समेंट करना सांगी ह्या म्हयन्या 19, 20, 21, 22 कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट टाबोर आश्रमांत आनी बँड्रा इश्टातावन आमी एक बस केल्ले आसा. त्या खातीर कोणाक येवंक जाता जाल्यार ह्या बसार येवंक जाय. आयतार दनपारां बस सुट्टले, बुधवारा परतो सांजेर आनी तुमकां पावयतले. कितें पावस म्हण तुमी भिवचे नाका. त्या खातीर ह्या नंबराक तुमी व्हॉट्सअप करा 9702957091. तुमकां कोण कितले जाण येवंक आसा तुमी व्हॉट्सअप क्लिक करा आनी आमी बसाची विलावरी आमी करतले. ह्या व्हडा संख्या जुलय 31 आनी ऑगस्ट 1 आनी 2 रेसिडेन्स रिट्रीट रामस्केट डिवायन UK. तशेंच तरणाट्यानो ह्या व्हडा संख्या 3 दीस शुक्रार, शनिवार, आयतार 3 दीस सुखान आसता रेसिडेन्स रिट्रीट फॉर जोसेफ एडल्ट. इतर ह्या जाग हांव त्या सुवातेर आसतलो. प्रति हायर स्टडी गेल्ल्या UK आसता तरणाट्यानो ह्या 3 दीस तुमचे थंय मागतले हांव. येया तुमी तुमची नांवां वेगळे लिंक क्लिक कर. हे लिंकान तुमचें नांव तुमी रिजिस्ट्रेशन करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ऑगस्टाच्या 21, 22, 23 कोंकणी कन्वेन्शन जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली. सगळें 9 ते 5 वरां पर्यंत हांव आसतलो, पंगड आसतले, इतर 20 त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकाक. हे व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा आनी ट्रान्सलेट कोंकणी आसा. त्या खातीर हे व्हडा संख्यान दिल्ली त्या सुवातेर जणेकली सोमेची दैवी सकत ह्या 3 दिसांनी तुमी अनुभव करन येतल्यात. प्रत्येक तांच्या टेस्टिमनी आयचे आयकुया आनी आमी तशेंच करूं. आज पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. शिरवांतावन मरिया म्हणली भयण आपले साक्ष दिवंक आशेता. तिका एक जागो मोलाक काण घेवंक आसलो, पूण साबार आडखळ्यो तिका आसल्यो. त्या वेळार तिने डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जेरेमाया अध्याय 30 आनी 2 वाक्य 20 आनी 7, लूक अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 7, कीर्तन अध्याय 9 वाक्य 18 हे देवाचे उतार ती खाळान आसतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार तिच्या ह्या तेसावा खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिका तो जागो कांयच प्रॉब्लेम नासतना मेळ्ळ्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दाव्या ब्रेस्टान लंप आसलो आनी तिका कळ्ळेंच तिणे डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जो आमचें 3 पत्र अध्याय 1 वाक्य 2, जेरेमाया अध्याय 30 आनी 3 वाक्य 6, कीर्तन अध्याय 103 वाक्य 2 ते 3 हे देवाचें उतार ती खाळान आसतना उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन तिच्या बऱ्या भलायके खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या ब्रेस्टान आसलो लंप नापयस जालो
आनी तिका भलायकी पाटी मेळ्ळ्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक जावन आसा, तिच्या घोवाक भायल्या गांवाक वचूंक मेडिकल जावंक आसले आनी ते बऱ्यान जावच्या खातीर तिने डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घाले आनी थंयसर दिल्ले देवाचे उतर जोबाचे पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2, इसाया अध्याय 40:5 वाक्य 2-3, तशेंच कीर्तन अध्याय 40:6 वाक्य 1. हे देवाचे उतर ती कळनासतना कुटुंबाच्या मागण्यान 7 पावटी उसार नासली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती मागोन आसली आनी तिच्या घोवाचे मेडिकल बऱ्यान जावन तो आता भायल्या गांवान थंयसर काम करन आसा म्हणून ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता आनी परत एक पावटी ह्या दोन्ही उपकाराक काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक ती अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या बापयची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या बापयक प्रोस्टेटाचे डायग्नोज जाल्ले आनी डाक्टरांनी बायोप्सी करीचे म्हणून सांगिल्ले आनी मुखले इन्व्हेस्टिगेशन काले जातले म्हणून ती मस्त खंती नासली. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घाले आनी थंयसर दिल्ले देवाचे उतर सिराक अध्याय 30:8 वाक्य 9, मातेव अध्याय 8 वाक्य 17, मार्क अध्याय 10 वाक्य 50:2. हे देवाचे उतर ती कळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन दुखां गळोवन बापयच्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी तिच्या बापयचो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. वेलानी म्हणली भयण गोवातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिने तिचे नॉर्मल तशें सेफ डिलिव्हरी जावच्या खातीर डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घाले आनी थंयसर दिल्ले देवाचे उतर जोबाचे पुस्तक अध्याय 40:2 वाक्य 2, कीर्तन 120:1, इसाया अध्याय 40:5 वाक्य 2-3. हे देवाचे उतर ती कळनासतना उसार नासली. डाक्टरांनी तिका डिसेंबराच्या 4 तारखेर डिलिव्हरी डेट दिल्ली, पूण तिका नोव्हेंबराच्या 16 तारखेर तिचे आमनिओटिक फ्लुइड डिस्चार्ज जाले आनी तिने डाक्टराक कन्सल्ट करतना डाक्टरांनी तिका तक्षण हॉस्पिटलाक येवंक सांगले आनी तांणी भुरग्याचे हार्टबीट मॉनिटर केले आनी तिका लेबर पेन इंड्यूस करून तिचे नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे बरे केले आनी तिने एका सोबीत चेडू भुरग्याक जल्म दिला. ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. तशेंच तिका आनी तिच्या भुरग्याक राखून व्हेल्ल्याक आनी भलायकेन दवरल्याक काळजाच्या गुंडायेतावन परत एक पावटी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता.